सौम्या तुझे उतार दीवो मुझे जिनिये अंकाराचे वाटे नेटाक मोजा आधार येसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप 26 अध्याय 3 वाक्य. तांचे मौन थीर आसा, तूं तांकां शांती समाधान दिताय, कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरता. आयचें हें देवाचें उतार स्पश्ट तरान सांगता, जर तर आमकां शांती समाधान जाय, आमी थीर आसा जाय. मुस्तपोटी मुस्त लोक आज असमाधानार जिवन आसा. कित्याक तर ह्या असमाधानांतल्यान कशें मनशान भायर येवचें, हें एक व्हडलें सवाल जावन आसा. ह्या सवालाक जाप सर्वेस्पर देव इसाया प्रवादी मुखांत उलोवन म्हणटा, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, तुवें थीर रावंक जाय. थीर रावचें मुस्त गरजेचें. केदाळांतून थीर आनी दृढपण तुजें थंय आसा, सगळें शांती समाधान तुका लाभूंक शकता. सांत पौल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत 58 वाक्यांत अशें म्हणटा, देखून भावानो, थीर रावा, धंडळ नाकात. सर काळी सोमयाच्या कामाक लबदोन रावा. सोमया थंय रावून तुमी काडटा ते वावंट केदेंच व्यर्थ जावचें ना म्हूण जाणा जाया. कितें तो उलो दिता कोरिंथकारांक. थीर रावा, धंडळ नाकात, आनी त्या दाळा तुमी यशस्वी जातात. मनशाची यशस्वी आमकां दुस्माना वयर जैत व्हरूंक जाय, आमच्या समस्या वयर आमकां जैत व्हरूंक जाय. आसचें तूं धंडळ नाय गी, थीर आसाय गी म्हणलें सवाल. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पौल पयल्या अध्यायांत 28 वाक्यांत अशें म्हणटा, दुस्मनांक तुमी कांयच भिये नाकात, कित्याक हें तुमचें दृढपण देवाचें एक आदार देणें. तें तांकां नासाक पूण तुमकां बाचावेक पायतलें. तुमी दुस्मनाक भियेल्यार कितें जातात? तुमी सलवतात, तुमी दंडळतात, सलवतात. जर तर दुस्मनाक भियेनंतर कितें जाता? पवित्र पुस्तक म्हणटा, देवाचें तुमकां एक देणें धैर्यान जियोंक, थीर रावन जियोवचें देवान दिल्लें देणें. ह्या दाळा दुस्मना विरोध तुमी थीर रावतात गे, थवळ पवित्र पुस्तक म्हणटा, तांकां नासाक तुजें धैर्य तांकां नासाक व्हरून पावयता आनी तुमकां बाचाव दिता म्हणटा. त्या देखून म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आमकां धैर्य आमकां जाय पुरतें गरज आसा. मोगाचें आमी थिरसणेन रावचे जाल्यार धैर्य जाय. पूण आमकां बेन दिसता, सवाल आसा, बे कित्याक उपजाता, बे कित्याक उपजाता. मुस्तुदाराचें वाक्यान दिवंक पुरो, डेफिनेशन्स दिवंक पुरो. पवित्र पुस्तकांत जाणवायच्या पुस्तकांत हाका एक वाक्यान आसा भियाक, आनी तें जावन आसा 17व्या अध्यायांत 12 आनी 13 वाक्य अशें म्हणटा, भे म्हळ्यार गिन्यानान दिवच्या मजतेचो तिरस्कार करचो, हांचे शिवाय तें दुसरें कांय न्ही. मनशांतय ह्या मजतेचो बरवसो जितलो उणें आसा तितलें चड ताच्या कश्टांचें कारणाचें नेणारपण. म्हळ्यार खंयसर तुका गिन्यानाचो
अभाव आसा, गिन्यानान तुमच्या मजत असो अभाव आसा, थंयसर तुका भेंज प्रारंभ जाता. गिन्यान असो मजत दिवचें कोणें मोगाचें न्हू, देवान. देवान आमकां दिवचें ज्ञान, आमकां दिवचें गिन्यान, तें आमकां मजत दिवन आमकां धैर्यान जिवंक शकयता. पूण केदाळा हें ज्ञान आमकां नांगी, केदाळा आमकां गिन्यान नांगी, आमी भियेता. कसलें ज्ञान आमकां आसूंक जाय. देवाच्या शब्दसो ज्ञान आमकां आसूंक जाय. उदाहरणाक पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुजे तें आसचो तो आत्मो बळिश्ट आत्मो, संवसाराच्या सर संगतीचे की चड बळादेक तुजो आत्मो जावन आसा. आनी हें म्हणटा ज्या जुवांच्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायान 4थें वाक्य म्हणटा, तुमचे सवें आसा तो आत्मो संवसारा सवें आशिल्ल्या आत्म्या प्रास चड बळादेक. त्या देखून तुजे थंय बॉम्ब बरें व्हडल्या बरें बळादीक आसा. तुजे थंय खंयचें सिच्युएशन, खंयचे संदर्भ फेस करचे तसले तुजे आत्म्याक सकत आसा. पूण आमी आनी तुमी नेणाव आमचे थंय कसली सकत आसा गे म्हणून आमकां गिन्यान ह्या विशयान ना, आमकां तें जाणवाय ना, आनी त्या देखून आमी भियेता. पवित्र पुस्तकांत तिमोथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, दुसऱ्या पत्रांत 1 अध्याय 7वें वाक्यान सांग पावल म्हणटा, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आमकां कसलो आत्मो दिला देवान? बळवंत आनी मोगाळ आमकां आत्मो दिला. तर आमच्या ह्या आत्म्या विशयांत केदाळा हांव तूं नेणावंगी आमकां भायल्या सन्निवेशांत भायल्या व्यक्तींत जावच्या विविध घटनाद्वारे आमकां भेंज दिसूंक सुरू जाता. आनी केदाळा मनीस भियेता, केदाळा मनीस सलवाता, केदाळा मनीस धैर्यादीक जाता, केदाळा मनीस जिखता. आनी त्या देखून सर्वेस्वर देव इसाया प्रवादी मुखांतर 41 अध्याय 10 ते 13 वाक्यान अशें स्पश्टतरान सांगता, भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. पळय, तुजे रागान पेटिल्ले सगळे लजेक पडटले आनी अकमान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशांचो नाश जातलो आनी ते नपयस जातले. तुजे विरोध रावल्ल्यांक तूं सोंस जाल्यार ते तुका मेळचे नात. तुजे कडेन झुजतात ते नाश जातले, कित्याक हांव सर्वेस्परूचो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दिता. केदाळा ह्या सर्वेस्पराचें आश्वासन, केदाळा ह्या सर्वेस्पराचो गुंडायचो अर्थ म्हाका आनी तुका कळीत जायना वंगी. थवळ मनीसर मनीस भियान आसता, थवळ मनीसर मनीस कंगाल जाता, अथीर जाता आनी सगळें ताच्या जिवनांत भियोन तो भियोन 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 जियेता. गिन्यान नातल्यार देवाची समर्थी आमकां दिसना, बगार मनशांच्या समर्थी विशयांत आमी चिंता. देवान म्हणटा तुजो आत्मो बळादेक, देव म्हणटा म्हजो उजवो हात तुजे थंय आसा, तुका कितेंय करूंक शकता, हांव तुका लजे घालना. तरी पूण केदाळा ह्या शब्दांचो गिन्यान मनशाक ना. मनीस कितें चिंता? मनीस आपल्या समर्थी विशयान चिंता आनी त्या खातीर मनशाक समस्या सुरू जातात. पळया, त्या इजिप्ताच्या देशांत इस्रायलकारांक भायर हाडिल्लें तांच्या समर्थी वरवीं न्ही, जायतीं अजापां देवान केलीं, तांकां वसोंक दिलें. उपरांत तांकां फाटलाव करून आयिल्ल्या त्या महासैनीक, इतल्या सैनीक बळादीक सैन्याक तांकां सुलोवच्या खातीर तो दर्यो 2 वंटे करून ह्या इस्रायलकारांक पाशार करूंक दिलें. आनी उपरांत त्या इजिप्तकारांक त्या बळिश्ट सैन्याक तांकां बुडयलें. तें कोणाच्यान? देवाच्या समर्थेन. पूण ही विशय ह्या इस्रायल लोकांच्या गिन्यानाक वचोंक ना. ह्या इस्रायल लोकांक सांगिल्लें तुमी वचून कानान शहराक वचोंक जाय. पूण कानान शहराक हेच्या पयलें मैजेन सांगलें थंयसर वचून खबर काडा. आनी त्या देखून खबर काडच्या खातीर गणनाच्या पुस्तकांत 13व्या अध्यायान आमी पळयता, थंयसर कानान देशाची खबर काडूंक एकेका कुळयेंत एक लेखान मनशाक धाडन हर एका कुळ्याच्या फुडाऱ्याक धाडलें. थंय तुमी वचून पळया.
आनी ते कितें पळयतात तुमी जाणात, थंयसर गेल्ल्या वेळार तांकां बरें मेळ्ळें, दुदान आनी मोवान वळसो दीस दिसलो. पूण थंयसर कितलें बरें आसलें गे, तितलेंच त्या मनशांक पळोवन हे भियेले, कंगाल जाले, मनशांक पळोवन कंगाल जाले. आनी तें पळोवन ते फाटीं आयले. फाटीं येवन वर्दी दिता आसतना ते कितें वर्दी दितात? वर्दी मैजेक दितात, बरें आसा दुदान आनी मोवान वळसो वत. तुमी 13 अध्याय गणनाच्या पुस्तकांत पळयत, दुदान आनी मोवान वळसो तसलो हो गांव म्हणटात. पूण ते मनीस बळिश्ट आसात, त्या लोकां विरोध झुजोवंक आमच्यान जावचें ना म्हणून सांगतात. आनी उपरांत आमी पळयता 14व्या अध्यायांत पळयत आसतना लोक घळघळ्या रडता. देवा थंयच्यान इजिप्तांतल्यान आयल्या, मुखार तितले बळिश्ट आसात आनी लोक रडता. आनी लोक रडता आसतना हे व्यक्ती कितें 10 जाण ते आसात, आणकी चड बेश्टावंक लागतात. आणकी चड तशें ना अशें ना अशें ना सांगतात. पूण 2 व्यक्ती थंयसर आसात, नून असो पूत जोशुआ आनी जेफने असो पूत कालेब. ते सांगतात, तांचे मुस्तायकी पिंतात आनी सांगतात, सर्वेस्पर जे आमी खबर काडूंक गेल्लो देश एक भोव बरो देश, सर्वेस्परची कृपा आमचेर आसल्यार तो आमकां त्या देशांत व्हरतलो आनी आमकां तो दितलो, दूद आनी मोव वळतलो देश तो. सर्वेस्परा विरोध उठा नाकात, ह्या देशाच्या लोकांक भियेनाकात, आमी तांकां गिळून सोडटले. तांचे संरक्षक सवळी तांकां सोडून गेल्या, पूण सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, देखून तांकां भियेनाकात. हें आयकून सगळ्या समुदायान तांकां पात्रांवची येवजणी केली. तांकां पात्रांवची येवजणी केली. इतले अजाप जाता आसतना हांकां कांय नातलें, आनी कांय केल्लें ना. हांकां थंयसर भायर हाडटना आनी कांय झुजोवंक नात. देवाच्या कृपेन ते झुजले. हे 2 व्यक्ती म्हणटात, ना सर्वेस्परचे कृपे वरवीं आमी खंडीत जावन आमी जैत व्हरता, तांकां देवाची कृपा कटाक्ष ना, ते सोलोवन धांवतात. पूण लोक कितें म्हणटा, ते सारकें सांगलें त्या 2 मनशांक फातरावंक सोदतात. कित्याक फातरावंक सोदतात? तांकां गिन्यान ना. कित्याक गिन्यान ना? तांकां अंधकार तांच्या मोतयेक पडला. आनी हें गिन्यान नातिल्ल्या वरवीं, ह्या अंधकारा वरवीं मुखार तांणी कितलीं वर्सां तांणी कश्ट काडचें पडलें? 40 वर्सां तांणी कश्ट काडचें पडलें. म्हाका 40 वर्सां. कित्याक ते कश्ट जाले? केवळ गिन्यानाच्या अभावान ते तांच्या जिवितांत कश्ट जाले. आमी पळयता द्वितीय पुस्तकांत 31 अध्याय 3 ते 8 वाक्यांत पळयलें जाल्यार थंयसर हांगा मोइशे आपलें आखेर जाता आसतना तो लोकांक सांगता. ताका एक्सपिरियन्स जाला, कितें पुरा घटना जाली आनी मुखार खाना शहराक वचून पावो जाय. आनी त्या वेळा लोकांक आपोवन ह्या प्रमाणे सांगता. सो हें वाक्य म्हणटा 31 अध्यायांत, धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्परचो देव तुजे सवय येता, त्या तो तुका सोडून घालचो ना, वो तो तुका सणसो ना. उपरांत मोइशेन जोशुआक आपोवन आनी सगळ्या इस्रायल परजे वजेर ताणें ताका सांगलें, धैर्य घे आनी थीर राव आनी ह्या लोकांक मुखार सोड वच. आनी उपरांत आमी पळयता थंयसर पयत पुस्तक इतलें सांगल्या उपरांत थंयसर मोइशेन लोकांक सांगलें, त्या जोशुआक सांगलें. सर्वेस्परी ह्या जोशुआक तेंच सांगता. आमी पळयलें जाल्यार जोशुआच्या पयल्या अध्यायांत सोवेता थंयसर 20 द्वितीय पुस्तकांत 31 अध्याय 23 वाक्यांत सर्वेस्पर नूनाच्या पुता जोशुआक हो आदेश दिलो, धैर्य घे आनी थीर राव, कित्याक तुवें इस्रायलितांक हांवें तांकां सफोत घेवन बसयल्ल्या देशाक व्हरूंक जाय आनी हांवूच तुजे सवय आसतलो. हेंच वाक्य परत मोगाच्यानो जोशुआ पुस्तकाच्या पयल्या अध्यायांत 6व्या वाक्यान सांगता, धड आनी थीर राव, धड आनी थीर राव, भिये नाका, हांव आसा, सैन मुखार कितें आसूं दी, हांव तुजे सांगाता आसा. आनी तितल्यार लोक कितें सांगता? लोक ह्या पयल्या अध्यायान 16 ते 18 वाक्यांत लोकय सांगता, आमी जोशुआक तांणी जाप दिवन सांगलें, जें कितें तुवें आमकां फॉर्मायलें तें आमी करतले आनी जंय तूं आमकां धाडटाय थंय आमी वेतांव. आनी म्हणटा आखरेक, पूण तूं धड आनी थीर राव, पूण तूं धड आनी थीर राव. धड आनी थीर रावल्यार मात्र जाता म्हणून लोकांकय कळ्ळें. लोक पयले फातरावन गेल्लो लोक,
यस जोशुआक फातरावून गेल्लो लोक आपल्या सामर्थ्य वयर रावून आमकां जायना म्हणून थीर रावन आसतना भियान फातरायलो तसो लोक आतां तांकां बूद आयली आनी म्हणटा ती म्हणटात जोशुआ तूं दृढ आनी थीर राव. मोइजे म्हणटा दृढ आनी थीर राव. सर्वेस्वर म्हणटा दृढ आनी थीर राव. आनी आमी जाणा मोगाच्यानो ह्या अंतू जायत्या उपरांत ह्या हांकां जैत मेळ्ळें आनी तांकां खाना शाराक वचोंक पडलें. कित्याक दृढ आनी थीर ते रावले. आमी पळयता पळयत पुस्तकांत थंयसर साबार तरांची साबार अजाप आसात, मुस्तू म्हळ्यार मुस्तो आसात. तरी पूण तुमच्या मुखार येदोळसो सांगले वेळाच्या अभावान थोड्यो संगती तुमच्या मुखार दवरता. दावीद रायान आपल्या पुताक सलमोंक सांगलें कितें जाणवाय. पळयत पुस्तक म्हणटा थंयसर इतिहासाचें पयलें पुस्तक 28 वाक्य म्हणटा उपरांत दाविदान आपल्या पुता सलमोंक म्हळें दृढ आनी थीर राव आनी कार्याक देव भिये नाका वा दैरसण नाका. कित्याक सर्वेस्पर देव म्हजो देव तूं जे समय आसा सर्वेस्परच्या मंदिरागर करूंक जाय तें काम तुवें सोंपयलां. तो तुजो हात तुका सोडचो ना, तो तुका सणचो ना. आज तुका पवित्र पुस्तक कितें सांगता मोगाच्यानो. दावीद राय आपल्या त्या सलमोंक तेंच सांगता आनी सलमोंक दृढ रावता थीर रावता आनी तुमी जाणात तो जायतले जिवनांत यशस्वी जाता. 6 मार्काच्या शुभ वार्ते 9व्या सोल्यान आमी पळयता थंयसर ते सिनागोगाचे थंयसर आशिल्ले व्यक्ती शास्त्री फारिजेव जेजूक पातयेन नासले. जेजूक ते कितेंय तांकां मोल दिवंक आयकनासले. तरी पूण सिनागोगाचो अधिकारी धैर्यान देवाचेर विश्वास दवरून जेजू लागीं येता. कित्याक ताजी धूव हुशार नासली. त्या देखून सिनागोगाचो अधिकारी जाहीर नांवाचो थंयसर जेजूक येवन भेटता आनी मुखार तो भेटून तो सांगता तांचे म्हाका म्हज्या धुवेक ताज्या पांयांक पडो म्हणटा म्हजी धूव मरणाच्या तेणीर पावल्या, तूं येवन तिजेर हात दवर. लोकांक तो भियेना, शास्त्री फारिजेवांक भियेना, सिनागोगान तो वावर करचो तरी तो येता आनी जेजू लागीं तो येता. देवाचेर ताणें विश्वास दवरून देवा कडेन तो येता, दृढ रावता तो. उपरांत कितें जाता मुखार येता आसतना थंयसर रक्तस्रावाची स्त्री तिजी काणी एक घडली आसता, तिका गूण जाता, मुस्तू तिजे काणी पुरो मुस्तू वेळ सांगून येता. आनी ह्या वेळार थंयसर तो लोक येवन सांगता तुजी धूव मेल्या, तुजी धूव मरोन जाल्या आनी मेस्तेक दोसा नाका. पूण जेजू म्हणटा तूं भिये नाका, तूं सांगाता राव. आनी त्या वेळारय तो सिनागोगाचो अधिकारी दृढ रावता थीर रावता जेजूचेर हुंदून. आनी पयत पुस्तक म्हणटा ती मेल्ली स्त्री जाल्यार ताजी धूव मेल्या तरी जेजू थंयसर वचून त्या सलयेक तो उठयता, तलिता कूम म्हणटा आनी सली उठता आनी ती जिवंत जाता. त्या व्यक्तीच्या जिवितांत तो दृढ आनी थीर रावल्ल्या वरवीं ताजी धूव मेल्या तरी तो अथीर जावना. तो जेजूक पुरपुरू ना, अयो ती स्त्री आयली, त्या रक्ताचो स्त्री आयली, हिणें सगळें आडपाय दिलो, सगळें पाड जालें, ताणें करूं ना. भगार तो दृढ रावलो थीर रावलो. त्या खातीर ताजी धूव ताका जिवंत पाटी मेळोवंक शकली. मोगाचें नांव सांजू हांवच्या 14 अध्यायान 27 वाक्य त्या देखून स्वामी जेजू म्हणटा समाधान तुमचें थंय हांव दवरूं येता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसारार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कणकारचें सोडा, तुमी भियेवचें नाका. समाधान तुका जाय, समाधान तुका जाय तर तुवें भियोंक नसो. भियेताय तुका समाधान ना. समाधान जाय, भिये नाका. त्या देखून सांग पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 16व्या अध्यायान 13 वाक्य सांगता जागृत करा, भावार्थान थीर रावा, जाणट्या बरी चला आनी धैर्यादीक जाया. हें जावन आसा सोम्या जेजून आमकां दिवचें आयच्या दिसा संदेश. मोगाच्यानो हो जावन आसा तो गुणायचो अर्थ इसाया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्परान सांगलें तांचें मौन थीर आसा देखून तूं तांकां शांती समाधान दिताय. केदाळ मौन तुजें थीर आसता, केदाळ तूं दृढ आसताय, केदाळ तूं थीर रावताय, थवळ शांती समाधान तुका लाभता. केदाळ तुका हें लाभता,
केदाळ तुजें गिन्यान ह्या जाणवाय तुका आसा. केदाळाक गिन्यान आनी धैर्य आसा. सर्वेस्पराचेर तूं विश्वास दवरून सर्वेस्परांतय तूं आसता आसतना तुका धैर्य आसा, तुका ज्ञान आसा आनी ह्या वरवीं तूं धैर्यान जियेताय आनी ह्या वरवीं समाधान तुका मेळटा. मुखले दीस कोण तुमी सगळां पळोवन आसात तांकां सगळ्यांक सर्वेस्पर देव तुमचे मुखले दीस समाधानाचे तुमकां दीस सर्वेस्पर देव फावो करून दी. सर्वेस्परो तुमकां धैर्यान भरून दी. जाणवाय आनी गिन्यान तुमचे तें विशेश रितीर सर्वेस्पर देव दिवन दी आनी अशें तुमचें मुखलें जिवन आशिर्वादीत आनी समाधान शांतेचें जावं दी. आमेन.